नमस्कार। हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्रांत कियोकात दिता। गोंयांत चालू आसलेली इलेसांवांचे जागृतायेन बीजेपी सरकारी दुडवांचो गैरवापर कोत्ता म्हूण गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीन इलेसांवांच्या मुखेल अधिकाऱ्यांक कंप्लेन केल्या। सोतेर आसलेलो बीजेपीचो सरकार इलेसांवांची हालचाली खातीर सरकाराच्या दुडवांचो जाय तसो वापर कोत्ता म्हूण त्या कंप्लेनान म्हणलां। सरकारचो पैसो म्हणल्यार खंयच्यान येता? हो सरकाराचो पैसो जो टॅक्स पेयर टॅक्स फारीक करता तो मागीर हावस टॅक्स जावं, तो लायटीची बिलां जी वाडयल्लीं आसा तातूंच्यान येता तो टॅक्स जावं, जो उदकाची बिलां वाडयल्या तातूंच्यान येता तो टॅक्स जावं, जो प्रत्येक गजालीचेर तूं सेल डिडाची जावं खंयचे मनशाचेर कित्याचेर टॅक्स ना म्हणून ना, फक्त श्वास घेवपाचेर तांच्यांनी अजून टॅक्स लावंक ना। पण जो भरमसाट हो टॅक्स मारला मागीर तो खंयचोय जावं टॅक्स तांच्यांनी जो लायला आनी वाडयला तो टॅक्स आनी जो सरकाराक हो टॅक्स गोळा करता ते टॅक्सांच्यान आपले कॅम्पेन मटेरियल छापता आनी सरकाराचे इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी डिपार्टमेंट हे मटेरियल प्रिंट करता, पब्लिश करता आनी हे बीजेपीचे ताजो आपलो प्रोपोगंडा लिफलेटी म्हणून वाडटा। आतां काँग्रेस पक्षान आमी मॅनिफेस्टो प्रिंट केल्या, आमी आमचे पक्षाचे पयशे फारीक केल्या आनी प्रिंट केल्या, पण बीजेपी कितें करता? आपले प्रिंट करता ताजे बरोबर सरकाराचे पयशांनी जे छापता डॉक्युमेंट ते आपले कॅम्पेन मटेरियल आनी ते टूल्स म्हणून वापरतात प्रचाराक। कितें चल्लां? तुम्ही लोकांचेर भार घालता टॅक्स वाडोवन एका सायडीन तुम्ही लोकांचे बेनिफिशरीजाचे स्किमी पेंडींग दवरले पयशे ना म्हणून हे छापपाक तुमचे कडेन पयशे आसा तुमचो पक्षाचो प्रचार करपाक? ही सिरियस गजाल। आमी डिमांड केला की डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीक हातून बूक करचो आनी हे नेक्सस की इतल्यो ज्यो हजारांनी लाखांनी कॉपी छापल्या आसतल्यो हो सगळो खर्च नॉर्थ गोवाच्या कॅन्डिडेटाचेर घालपाची गरज आसा। कित्याक हे प्रिंटींग मटेरियलाचो कायद्या प्रमाणे मॉडेल कोड ऑफ कंडक्टान पब्लिशर कोण तो, प्रिंटर कोण तो आनी कितल्यो कॉपीज छापल्या हे थंय सकयल क्लियरली मेन्शन करचें पडटा आनी ताजो खर्च जो तांचो प्रिस्क्रायब्ड गायडलायन्स आसा इलेक्शन कमिशनाच्यो MCCच्या अंडर जी मिडिया तांची कमिटी आसता ताजे अंडर ज्यो रेट्स ठरयल्ल्यो आसात ते रेटी प्रमाणे तो खर्च कॅन्डिडेटाचेर वता। आतां ह्यो ज्यो बुकलेट्स कितल्यो छापल्या हो सगळो खर्च बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाचेर घालपाची गरज आसा कित्याक बीजेपी हे प्रचार मटेरियल म्हणून आपले यूज करता। ही सिरियस कंप्लेन आमी त्या खातीर कोण हे नेक्ससान आसा ह्यो कोणें छापल्यो ह्यो कश्यो बीजेपीच्या कार्यकर्त्या कडेन पावल्यो कित्याक हो टॅक्स पेयराचो पयसो, हो बीजेपीचो पार्टीचो फंड न्हय, हो सरकारी पयसो, सरकारी तिजोरींतल्यान गेल्लो पयसो। हो आमी कंप्लेन चीफ इलेक्टोरल ऑफिसरा कडेन केल्या आनी इमिजिएट एक्शन घेवचें म्हणून सांगलां। आमकां खबर आसा चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराकूय आमी ब्लेम करना, ही हुकुमशाही जी चल्ल्या तातूंत ताजे हात बांदलेले आसा हे आमकां कळ्ळें कित्याक जी उतरां आमकां मेळटा की आमी कंप्लेन फॉरवर्ड केल्या, आमी रिपोर्टाक रावल्या, कसले रिपोर्टाक रावल्या? तुमकां आमी फोटोग्राफीक एविडन्सीस प्रोवायड केले तरी म्हणटा तुमी रिपोर्टाक रावल्या। केन्ना एक्शन घेतलें? इलेक्शन जातकूच एक्शन घेतलें। ऑलरेडी आमी आमच्यो फाटल्यो ज्यो कंप्लेन्स आमी केल्या आनी ताजेर अजून पर्यंत CEO ऑफिसान एक्शन घेवंक ना, त्यो इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया निर्वाचन सदन न्यू दिल्लीक धाडल्या आनी ही बी कंप्लेन आमी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक करता आसतना डिरेक्टली इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक केल्या कित्याक ही सिरियस गजाल। जरी खाली करता आनी आपल्या पार्टीचो प्रचार करता पळय तो एनी अश्युरन्स कितें सांगता? अश्युरन्स म्हणल्यार तुका तें सांगलें न्ही, तो आमकां सांगता आपण फॉरवर्ड केला, आपूण रिपोर्टाची वाट पळयता। आमचे अजून पर्यंत आमकां एक सुद्दां तांचे कडल्यान रिस्पॉन्स पावूंक ना कसलोच। तें आमी तांकां सांगलां कितें चल्लां काय म्हणून, जाल्यार म्हाका दिसता आमी ताजे कडेन विश्वास दवरता तरी आतां आमी वाट पळयता की एटलिस्ट आतां आमी ताजे परत ताजे कडेन पर्सनली ताका मेळ्ळें आनी मिडियाक आमकां रिक्वेस्ट करचो पडलो की हे लोकांक कळपाक जाय म्हणून कितें चल्लां तें। इलेक्शन कमिशन दाखयता की आपूण फ्री एंड फेर इलेक्शन करता, इम्पार्शियल इलेक्शन करता, हें सबंद जगाक कळपाक बरें की इलेक्शन कशा पद्दतीन केलें वता। आनी म्हाका दिसता एटलिस्ट आतां तरी दोळे उगडूनी चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराचे कार्यालयाचे आनी तांच्यांनी हे बाबतींत स्ट्रॉंग एक्शन घेवनी म्हणून। थँक्यू। चोडणा गांवांत पयलींच फावती उदकाची पुरवण जायना, अशा वेळार पिंजलेल्यान पाव म्हणटात ते तरेन बिजली खात्यान जोबणी पोंदा केबल घालूंक जाय म्हूण कोंटाणा हांगाची पायपलायन फोडली आनी त्या खातीर खात्यान आपणाचो वावर हांगाच ताबयलो। पायपलायन सारकी ना जावन ह्या लोकां मुखार आतां उदकाची आनीकूय अडचण उबी जाल्या। बिजलीच्या खात्यान आपणाचो वावर फुडें वचचे पयलीं मार लागलेली पायपलायन जाता तितले बेगीन सारकी करून जाग्यार घालची म्हूण बिजलीच्या खात्याच्या, उदकाच्या खात्याच्या आनी कंत्राटदाराचेर काम कोत्तेल्या मोदीं शिरकोलेल्या थंयच्या लोकांन मागणी केल्या। हे विशीं उदकाच्या खात्याक विचारल्यार हे खातें बिजलीच्या खात्याक गुन्यांवाचें बोट दाखोवन त्या खात्याची बेसरमाय म्हूण सांगता, पूण बिजली खात्यान ती चूक कंत्राटदाराचेर काम कोत्तेल्या वावरेड्यांची म्हूण सांगली।
गोंयान लोकसभेच्या इलिसांवांची जागृताय सोंपत येता. इतले दीस राज्यान साबार पक्षांनी इलिसांवांची जागृताय केली. तातूंत म्हत्वाचे विशय वयर काडलेले दिसले. ओप्रोस्ट हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. मायाची चवथीर आनी मायाची पांचवीर दर्याच्या वाठारांनी व्हडलीं ल्हारां मारूंक शकतात देखून इंडियन नॅशनल सेंटर फॉर ओशन इन्फॉर्मेशन सर्विसीस आनी गोंयांतल्या नुस्तें मारूंक वचप्यांक शिटकावणी दिल्या. ही ल्हारां सुमार 0.5 ते 1.0 मीटर वयर सरूंक शकतात देखून दर्यान नुस्तें मारूंक वेतोल्यांची चतूर रावचें म्हणलां. इलेक्शनाचे कॅम्पेनींग काबार जावपाचो टायम येयलो. जायते इश्यू रेज केले. गोंयांत जायते इश्यूज आहा ते तेंचे सामोर हाडलेले कडेन आहा. कॅन्डिडेटांचे सामोर हाडलेले कडेन आहा आनी जायते कॅन्डिडेटान घेतलेल्या कडेन आहा. म्हाका आतां ह्यो हें जाता की हे इश्यू ते एड्रेस कोत्तलेत, ते वयर लेगून पावतलेत, तेजेर कितें एक्शन घेतलेत हें उरलां. हो एक क्वेश्चन कित्याक लागून म्हणटा. हो ही इलेक्शनां जायतीं गांवांत गेली पूण हे जे इलेक्शनाक बसतात हे कॅन्डिडेट म्हणून लोकांच्या फुडें येतात. आमी हे इश्यू घेवन आमी सॉल्व कोत्तले म्हणून काय निवडून येतूच हे पोल्टी मारतात आनी 5 वर्सांक दिसती पडन इधर थिंगा झेम काडटात ते वचोन थिंगा नाजाल्यार लोकांक फॉल्स प्रॉमिसां कोत्तात, फॉल्स वादे कोत्तात, ना तर एक हें दाखयतात की आमकां आनी हो प्रॉब्लम जाला मागीर हें करूंक जाय, खंयचो हो मॅटर आहा तो मॅटर आहा म्हणून लोकांक उल्लू करून सोडटात. आनी जे निवडून ना येतात ते आनी फुडल्या 5 वर्सांक ते लोकां कडेन आनी दिश्टी पडनात. ते कितें करतात, आपूण शेणलो, आपूण डिफीट जालो, ते आनी फुडें येनात. मागीर दुसऱ्या 5 वर्सांक वो दुसऱ्या 3 वर्सांनी वो 4 वर्सांनी भायर सरतले आमी हो हें करतले तो हें करतले म्हणून. ताकाच लागून म्हणटा जे इश्यू आमचे गोंयचे जायते इश्यू आहा. गोंयांक खाबार जाला, गोंयकार फोंडान पडल्यात, गोंयकारच्यो जमणी गेल्यो, गोंयचें उदक गेले, गोंयची आमची लायफलायन आसली ती म्हादय गेली, तिन्या सावथान कोल येयले, ते आख्याच गोंयांक एफेक्ट जाता. कित्याक कोल आमी सावथाचोच म्हणटा तो आख्या गोंयानूच एफेक्ट जाता. तेजें ट्रान्सपोर्टेशन पळय आहा तें आमच्या नॉर्थांतल्यानूय ट्रान्सपोर्टेशन जाता. क्रायम रेट, म्हारगाय, ते सिलिंडर, हो जायते इश्यूज आहा ते आतां खूंय लेगून पावतले आनी तेजेर केहे फुडें एक्शन घेतले म्हाका दिसना. हें आमचो नॉर्मल आहा न्हू, इलेक्शन जातूच सगळे विसरतले. हें लोकांनी आतां चिंतपाचें वोट कोच्या पयलें आनी कोणाक निवडून हाडपाचो आनी कोहे आमचें काम करतले तेकाच तेणी वोट करून ही आमची लोकसभाच्या इलेक्शनान बऱ्या मनशाक कॅन्डिडेटाक आनी बरो मनीस पळय आमच्या लोकांच्या फुड्यान येयला आनी हेच्या फुडें आमकां झगडल्यात लोकांक लागून तांकां निवडून दिवपाचें. इतलेंच सांगून म्हजें. आयज गोवा गव्हर्मेंट आसा डिफरंट प्रोजेक्ट हाडटा पूण हे प्रोजेक्टांक गोंयकारांक हांगसर काम कमी मेळटा. आनी आमी जर पळयलें जाल्यार हे बारीक सारीक मुद्दे जे आसा हे खंय तरी इलेक्शन कॅम्पेनिंगाक येवपा जाय आसले. जे पार्टी ज्यो आसा हेणी हे कॅम्पेनिंगाक घेवपा जाय आसले पूण आयज कॅम्पेनिंग हितून सगळी वाऱ्यावरची उडती जे हें आसा अशी आश्वासन मेळत आसा पूण प्रॅक्टिकली ही कांय जायना आनी लोकांक बी खबर आसा की खरें जें आसा हें कांयच जावपा ना म्हणून आनी हेजी सोल्युशन जें आसा हें सोल्युशन कांय येवपा ना. त्या खातीर म्हाका दिसता पार्टी ज्यो आसा तुमी कॅम्पेनिंग करता आसतना खरे जे मुद्दे जे आसा लोकांचे जे मुद्दे जे आसा हे तुमी मेन घेवपा जाय ना की बेश्टी आश्वासन दिवपाची ही सोडून दिवपा जाय. लोकसभा इलेक्शनाची कॅम्पेन जी आसा ही खंय तरी काबार जावपाच्या वाटेर आसा
आनी थोडेच दीस उरल्या आनी जो तरेन जे सगळे पार्टीन जे प्रचार जो चल्ला दारां दारां भोंवून जो प्रचार जो चल्ला हो पळोवपाक गेल्यार प्रचार खरोच बरो तरेन चल्ला. पूण आमी पळयता की इलेक्शनाक जे लोकांचे खरे मुद्दे जे आसा हे बारीक सारीक मुद्दे जे आसा हे सगळे मुद्दे सगळे पार्टी जे आसा हेणी घेवना. मेन पार्टी ज्यो आसा जे आमी BJP म्हणटा इंडिया अलायन्स जे म्हणटा हेणी सुद्दां हे मेन थोडे बारीक मुद्दे जे आसा बारीक मुद्दे पूण ते मेन मुद्दे अशे हे घेवना. आमी पळयता फार्मर्स उरलेले एम्प्लॉयमेंट जे आसा हे सायडीच्यान मायनींग आसा शुगरकेन फॅक्टरी आसा म्हणजे कॅज्यू कल्टिवेशन आसा. जॉब तर आज आमी पळयलां की गोंयकारांक जॉब मेळपाक भरपूर मुश्कील जाल्या. प्रायवेट सेक्टर सुद्दां जे आसा हितून सारकी जॉब ना. जे भायले लोक जे आसा हेंका जॉब मेळटा आनी अशे बारीक सारीक जे कितलेशे अशे मुद्दे जे आसा आमी म्हणटा काजू एक तेंपार काजू जी रेट आसताली ही 160 रुपया आसताली. आयज काजूची रेट जी आसा ही 113 आसा. आनी आमी जर जे लेबर जर पळयलो लेबराची कॉस्ट जावन आसा 800 ते 1000 रुपया. आनी हे जेन्ना लेबर आमी काजू जेन्ना घालता तेन्ना तुका काजूचें उत्पन्न जें आसा हें काजूचें उत्पन्न तुका मेळटालें 300 रुपया आनी हो लेबरां तुमकां दिवपा पडटा 1000 दिसाक एक मानायक. जर चड मानाय घातले जाल्यार तें कशें शक्य ना. म्हणजे खंय तरी गव्हर्मेंट जो आसा गव्हर्मेंटान गरीब लोक जे आसा हे गरीब लोकांक तशेंच फार्मर्साचे इश्यूज जे आसा हेंकां खंय तरी प्राधान्य दिवपाक जाय आसलें. जे आमी म्हणटा शुगरकेन जो आसा मायनींग जे सेक्टर जे आसा मायनींग म्हणटा गव्हर्मेंटान आश्वासन दिवन कितलीं वर्सां जालीं मायनींग जातलें अजून मायनींग स्टार्ट जायना. इंडस्ट्री ज्यो आसा ही खंय तरी बंद पडले कडेन आसा. ज्यो आमी म्हणटा व्हडले प्रायवेट सेक्टर जे आसा हे प्रायवेट सेक्टरान आयज गोंयकार काम मेळपाक मुश्कील जाला. कित्याक म्हणल्यार भायल्यांचे लोक जे येता हे सगळे हांगसर भरता. आमी म्हणटा हांगसर डिफरंट डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट येता. वखाचे गोंयान तरी कोणालेच कसलेच प्रश्न सुटाव जावंक ना. ते जावं मागीर TCP डिपार्टमेंटाचे ते जावं मागीर ITOचे ते जावं PWDचे वॉटर रिसोर्सीस फॉरेस्ट जावं ना आनी कसले सगळी मॅस करून उडयली आहा. दुसरें म्हणटा कितें आहा TCP अजून सुद्दां रिजनल प्लॅन भायर काडूना. तो ती पेंडींग दवरला. तो पेंडींग आसतना हांगा तर तरेचे प्रोजेक्ट तांकां जाय तसले पास करीत आहा. तो TCP बोर्ड म्हणटा एक व्हडलें रॅकेट. नाका जाल्ले डिसिजन ती घेतात आनी ते डिसिजन जी पळय बोर्डार जे पळय घालतात ते डिस्कशन कोणूच करना. चेअरमॅन कितें सांगता तें आयकतात आनी पयलीं सगळें सेटींग करतात आनी तें डिसिजन ती घेतात. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी हो आतां इलेक्शनाचो प्रचार काबार जावपा आयला. हे सगळे आश्वासन दितले एक सगळो पॉलिटिकल स्टंट हांकां पातेवपाचें ना. हे सांगतले करतले कोण ना पातेवपाचें ना. म्हाका सांगपा म्हणजे नेवर ट्रस्ट ए पॉलिटिशियन. सरळ सांगपा म्हणजे ताणी जो पळय आमचो घात केला 80 वर्सां गोंय लिबरेशन जायत दिसांनी पॉलिटिशियनान सगळ्यांचो आमचो गोंयकारांचो घात केल्लो. तुमकां हांव एकूच सांगूंक सोदतां तुमी जेन्ना पळय वोटिंगाक वतात ते 100 पाट विचार करात आनी मत दियात. कोणाले लोक चड आहा कोणाले गाडयो चड आहा कोणागे फ्लॅग चड आहा कोणागे खावपा जेवपा चड आहा म्हणून मत घालनाका. तुमी विचार करात ही पार्टी कितें ह्या पार्टीन कितें केलां ती पार्टी कितें त्या पार्टीन कितें केलां कोण कितें करतलो कोण कितें करचो ना हाजेर विचार करात. आज सामान्य मनीस जो पळय आहा ताजी परिस्थिती कितें जाल्ली आहा हे सायडी BJP हे सायडी काँग्रेस ताजे मदीं तो बाबडो चिड्डता ताका वयर काडपाक ताजी चिड्डट सॉल्व करपाक एकलोय मनीस ना. तो फुगार जावन असोच मरपाचो काय कितें हाजेर तुमी विचार करात आनी त्या प्रमाणे वायजली वोट करात. हो जो पळय पॉलिटिकल स्टंट जो पळय आहा ताका पाते नाका. सरळ सांगता ताका पाते नाका. तो दितलो आनी तूं शिजोवन हाडलो म्हणत तूं उपाशी मरतलो. तूं तुजी शिजोवन खावपाची मेहनत आयच्यानच कमेस कर इतलें सांगपा म्हणजे. आनी वोटिंगाक जात तितले लोकांनी भायर सरून वचून मत करपाचें. कोणाकय करात पूण जात तितले लोकांनी भायर सरून मत करपाक जाय. ही एक मुगेली मुलवणीक वोटर्सांक कळवणी गोंयच्या. हे जे पळय लोकांचे इशू जे पळय आसात पब्लिकेचे इशू आसा इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा आनी इन द इंट्रस्ट ऑफ इंडिया हे सुटावे जर जातलो जायत जाल्यार जो पळय इलेक्शनाक उबो राविल्लो आहा ताका एक बील आसपा जाय की आपूण बाबा ते सुटावे करतलो म्हणून. हांगेले कितें जालां हे सगळे इलेक्शनाक हे सगळे हे आमकां फॉल्स प्रॉमिसीस दितात
आनी फॉल्स प्रॉमिसीस दिली उपरांत मागीर ते निवडून येतलो ते आनी लोकां मदीं म्हणजे भितर येयत नात. लोक तांकां सोदून वचचो पडटा, सोदून गेल्यारूय ते मेळना. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. म्हणटकच जे पळय लोकांचे इश्यू जे पळय कितें पेंडींग आसात ते तशेंच पेंडींग उरतले. ते कोणूच सॉल्व करूंक शकचो ना. आनी हें अशें कितलेशे वर्स हें चलिल्लें आहा परंपरा. ही परंपरा तशीच फुडें वतली. हो येवं तो येवं तो येवं कोणूय जर आयलो जर जाल्ला ते द सेम कांय चेंजीस जावपाची ना. सद्या वेव आहा काँग्रेसी अर्दां. लोक बाजारांत उलयतात आनी हें करतात तें करतात जाल्यार वेव आहा काँग्रेसीच्या अर्दां. काँग्रेसीच्या अर्दां जालें मातशी सद्या बरें आहा आज देखून. अशी लोक उलयता ते हांव सांगता आमकां आयकूं येता न्ही. आमचे बरें येता आमी सोशल वर्गां आहा म्हणटकच आमकां लोक सगळे सांगतात. The question that is being posed is whether, as the campaign is coming to an end, whether important Goan issues that are affecting the people of Goa have been taken up vigorously during the campaign. Let us first of all accept one thing, that Goa's main issues are always taken up by NGOs, by political parties, by activists, and the same have been repeated during this campaign, especially by the opposition. The question is, how serious the people are considering these issues? Are the people really there? Because when you see, most of the times, when it comes to Goa's issues, it is mostly the people of Salsette who are in bigger numbers than any other part of Goa. Now, are the people really serious? Are they considering it? Or is there a trust deficit in the people who are taking up the issues? Maybe politicians, maybe activists, maybe NGOs. Something is going wrong, or we are not touching every section of the people to show that Goa is in trouble unless we remain united. मायेची चौथीर आनी मायेची पांचवीत दर्याच्या वाठारांनी व्हडली लारां मारूंक शकतात देखून इंडियन नॅशनल सेंटर फॉर ओशन इन्फॉर्मेशन सर्विसीस आनी गोंयांतल्या नुस्तें मारूंक वचप्यांक शिटकावणी दिल्या. ही लारां सुमार 0.5 ते 1.0 मीटर पर्यंत वयर सरूंक शकतात देखून दर्यान नुस्तें मारूंक वेतोल्यांनी चतूर रावंक सांगलां. On Friday, the Indian National Center for Ocean Information Services, INCOIS, issued a warning stating that there is a possibility that the sea will be rough near shore along the coast from morning 5:30 a.m. of 4th May to 11:30 p.m. of 5th May. Due to the effect of high-period swell waves, the heights of the waves will go up to 0.5 to 1 meters. Fishermen venturing into the sea in the wee hours are cautioned about the dangers. Hot and humid conditions will prevail for the next 5 days and no major changes are seen in the temperature. माय मोडेंतल्या वाडेश्वर दामोदर देवस्थानाचो 12व्या वर्साचो दीस दोबाज्यान मनयलो. देवळाच्या ह्या समारोहांत भाग घेवंक मायमोडे वाठारांतली भावार्थी देवळांत आजीच जालेली दिसली. देवूळ मुक्ती भावार्थाच्या गितांनी आत्मीकपणान भरलेलें दिसलें. The 12th Vardhapan Divas of Vadeshwar Damodar Devasthan was celebrated profoundly at Maimolim with devotees from all around Maimolim thronging the temple for the celebration. The ambience at the temple was filled with holistic hymns and devotion. आज वर्धावर 12 वर्धापन आज आम्ही साजरा करता. तो आम्ही स्थापना करून 12 वर्ष झाली. 12 त्याच्या पहिली 100 वर्षा पहिलीची हे ती पहिलवाल्यांनी चालू केलेली. पहिलवान चालू करून आता पहिलवाल्याचे जाणटे आहात ते रिटायर जावन गेले. कोण ट्रान्सफर जाले. आता जुनी भुरगे आले तेजे कडेन ते जायना. पण आता जाणटे डॉक्टर आसले तेंच्यानी आमकां एक हे फुडाकार दिलो. आज तुमी सांबाळा आमचे कडेन आज जायना. पण आमकां मान तेंचो मान तांकां आमी दिल्लो आहा. पयलीं मान त्या खातीर आमी आमची कार्य फुडें करता. आनी आतां आमी सगळें मेळून करता. वाड्यार सगळें मेळून बायलां भुरगीं सगळीं मेळून साजरो सेलेब्रेट करता आमी. आनी तितून आतां तो हें अशें आहा की जें मागता तें आमकां मेळटा. बरी जायती वर्सां जाली हांगा पयलीं स्थळ आसलो म्हणजे 100 वर्सां आसलो मजा आसला. पयलीं हेच्या पयलीं कितें काळो घाललो लायटी घाललो तेन्ना आपली ज्योत दाखयतालो. ट्रॅकार वयता आसतना ज्योत दाखयतालो आपली. आतां
लायटी बिटी येयला आतां तितलें हें ना पूण तो उलो मागीर फाटें उबो जाता कळटा सावळी आहा ते फाटें उबो जाता रातचो एकटो येता येता तुका तो उलो मारलो फाट्यान उबो आसता ते चालू आसता तेजें हे पळय आतां आमी सगळें मेळून हें करून हें करता पूण तरी भावार्थ जालें तें म्हाका तें मेळटा आमकां. ब्रिस्तारा दीस माद्दीवाडा मस्जीद दाडोबा देवस्थानाच्या स्थापनेच्या दिसा आख्खें वातावरण आत्मीकपणान भरलेलें. पुजा, महाप्रसाद, फुगडी नाच आनी सांस्कृतीक कार्यावळीच्या समारंभाक आजीच जालेली बाळती उमेदीन आसलेली दिसली. On Thursday, a huge crowd thronged the Dadoba temple located at Maddiwada, Morji to witness the auspicious celebration of the Dadoba Devasthan Vardhapan Din. Entire Morji locals were part of this celebration and sought blessings for their families and community. The ongoing celebration witnessed a series of vibrant programs, including kirtans, pujas, dramas and cultural programs adding to the spiritual essence of the occasion. देऊळ घडोवन हाडलेल्या 30 आनी 5व्या वर्साच्या दिसाच्या समारंभात भाग घेवंक बायडाच्या विठाल राकुमाय ब्राह्मस्थाल देवळान खुबशी बाळती सोमली आनी थंयचें वातावरण जिवाळ आनी आत्मीक जालेलें पळोवंक मेळ्ळें. हांगासर धर्मीक रिती, संस्कृतीक कार्यावळी आनी फुडारपण घेवन केलेली समुदायाची सेवा लेगीत केलेली पळोवंक मेळ्ळी. आमच्या ह्या देवस्थानां 1970 रजिस्टर जाल्लें देवस्थान आनी जी स्थापना मुर्ती आमी विठ्ठल रखुमायची केल्ली ताका आयज 35 वर्सां जाल्यात. सो आमी सगळे आयज हांगासरले भावीक जे आहा खूब आनंदी आहा आनी उत्साही आहा. आमचे जे सगळे तुमी डेकोरेशन बिकोरेशन केलां हे आमचे सगळे वाड्याचे भुरगे मेळून करतात. तशी ती बायलां आमची जी वाड्याची आसा ती सगळी एक जोडून एक मनान येवन हांगासर काम सगळी करता, मेहनत घेतात. ह्या देवस्थानाची एक प्रचिती आहा की हांगासर कितें जे मागलेलें मागता लोक ते सगळे पावन जातात. पूण हांगासरले जे स्थळान जे आमी जे भुरगे पयलींचे रावलेले आहात हांगासर रावनासता जाल्यार सुद्दां सगळें काम करपाक हांगासर परत येतात, म्हणल्यार सगळे श्रद्धेन येतात. सो हांव सगळ्या भक्तांक सगळ्या भाविकांक मागता की आयच्या दिसा तुमी हांगासर या. आयज महाप्रसाद दनपारां महाप्रसाद आसा, तशेंच सांजचे पालखी आसा आनी दिवजा आसा. सो सगळ्या मुखारान हांव एक निमंत्रण दिता की तुमी आयज ब्रह्मस्थळ संस्थान पांडुरंगवाडी हांगासर येवचें आनी ह्या उत्सवात सहभागी जावचें. हे जे विठ्ठल रखुमायचें देवूळ ब्रह्मस्थळ म्हणटा पळय हे आमचे खूब पुर्वजांचें देवूळ आसा. खूब वर्सां आयज तेचो वाडदिवस आसा, 35वा वाडदिवस आसा, वर्धापन दीस आसा. आयज जे ब्रह्मस्थळ वाठारांत जे आमचे पुर्वज जे जाणटेले आमचे जे कार्य करताले ती परंपरा आमच्या भुरग्यांनी कंटिन्यू दवरलेली आसा. जो वर्सांचो एक म्हयन्याचो सण म्हणजे गुढी पाडवाचो जाता. जे गुढी पाडव्याक कार्यक्रम सुरू जाता, आमची नाटकां सुरू जाता, गुढी पाडव्याक पुजा जाता, सत्यनारायण पुजा जाता आनी मागीर आमकां सप्ता म्हयनो सप्ता आमचो वाडदिवस जाता. म्हणजे आख्खो म्हयनो आमचो सणाचो कसो म्हयनो आसता. ह्या वाठारांत म्हाका दिसता ह्या मुरगांवान दिसता म्हाका एक खूब ओल्ड देवस्थान आसा आनी ह्या देवस्थानान आमचे जे भावीक आसा जे वाठारांत जे लोक रावता तेंच्यांनी ती परंपरा थंयच दवरलेली आसा. आनी आयज तुमी पळोवंक शकता कितलेशे लोक आयज महाप्रसाद जाता आनी महाप्रसादा निमतान जवळ जवळ 4 ते 5 हजार लोक हांगा जेवन वयतात. सो आमकां एकूच बरें दिसता की त्या निमतान हांगा ह्या आमच्या ब्रह्मस्थळ वाठारांत कितलेशे लोक येतात आनी हांगा महाप्रसाद घेवन वयतात. ह्या देवस्थानाची स्पेशल आमी पळयतात कितले वर्सां देवस्थान अशेंच आसा. आमी देवा कडेन मागता की येता त्या दिसांनी आमी सगळे कमिटीन आनी वाड्यांनी चिंतला की ह्या देवाची बरी उदरगत करपाची बरें नवीन सुशोभीत देवूळ आमचें करपाचें मनान आसा. देवा कडेन मागता ही आमची सगळ्यांची इच्छा आहा पळय ती पूर्ण जावची म्हणून. आनी परतून एकदां आमच्या वाडदिवसाची सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. थँक्यू. हे देवस्थान जशें आतां उलयलां दीपकांत हे खूब जुनें देवस्थान आहा. म्हाज्या वडिला उपर तेन्नाच्यान आहा. म्हाजो बाबाय हांगा अध्यक्ष म्हणून हें करून गेला, सेवा करून गेला. आतां आयज आमी एक नेक्स्ट जनरेशन हे देवळाची सेवा करता आनी खूब जुनें देवूळ आसलेल्या कारणान लोकांची श्रद्धास्थान आहा, मोठें स्थान आनी जागृत देवस्थान आहा.
आणि ह्या देवस्थानाच्या निमतान जशें गुढीपाडव्याक सण साजरो जाता तशें आतां वर्धापन दिन आनी आजच्या दिसा एक्चुअली जी पालखी बिलकी काडटा सगळी जोडयां भेटून सगळे सहवासनी ह्या कार्यक्रमांक सगळ्यांक भाग घेतात अख्ख्या देवस्थान परिसरांत जी फेरो फटको मारता पळय एक दिवाळी कशी दिसता लोकांक आनी लोक अति उत्साह आसता हे देवस्थानाच्या निमतान सगळे लोक एकदा वांगडा येता आनी आपले जुने चिंची लोकांची भेट जायना ती ह्या निमतान तरी भेट जावन लोकां कडेन एक दुसऱ्याचे वार्तालाप करीत आजच्या ह्या फास्ट जगतान लोक मेळपाक मुश्कील जाला लोक वेळ दिवपाक मुश्कील एटलीस्ट ह्या सणासुदीच्या निमतान आनी ह्या देवस्थानाच्या वर्धापनाच्या निमतान सगळे हांगासर जमा जाता आनी सगळ्या कडेन एकामेका कडेन सहवासान रावता आनी अशें ह्या पांडुरंगवाडीच्या ह्या देवस्थानाक मोठी श्रद्धास्थान आनी येणाऱ्या वेळान हे आनीकूय बरें जातले अशी हांव अपेक्षा करता सगळ्या देवस्थानाक. वॉल्डे मॉल काकोडा जाल्लेल्या 26 होली क्रॉस इंटर विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान सेंट एंटनी स्पोर्ट्स क्लबान एकदमूच कोडेगान खेळ करून नावेली स्पोर्टिंगाचेर 1-0 गोलान चोयत सोडून सेमीफायनलान प्रवेश केलो. खेळाच्या पयल्या भागान दोनूय पंगडांनी एकामेका आड आताकाचो खेळ करून एकामेका आड गोल मारूंक खूब प्रयत्न केले. खेळाच्या दुसऱ्या भागान नावेली स्पोर्टिंगाचो खेळाचेर आख्खो ताबो नासलो आनी गोल मारूंक ताका साबार सोयीक मेळ्ळोले पूण ते शार्ती पावूंक नात. पूण उपरांत सेंट एंटनी स्पोर्टिंग क्लबाच्या पुष्पाराजान तेग डिफेंडरांक गोडोवन शेवटी गोल मारून आपणाच्या पंगडाक सेमीफायनलान पावयलो. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.